Dheeraj Pai Wernekar condemned the opposition for attempting to politicalize the cash for job scam, accusing them for spreading misinformation through daily press conferences. He emphasized that the issue surfaced only after Chief Minister's suo motu decisions to demand through investigations. Wernekar stated that it's crucial for the government and BJP perspective to be presented clearly, countering the opposition's attempts to distort the facts surrounding the scam. ती जी गोंयकारांक नोकरेची आमीश दाखोवन पयशे घेतात तर ह्या विशयान बंदी घालपा खातीर तांणी इन्व्हेस्टिगेशन सुरू केलें आनी इतलेंच न्हय तर गोंयकारांक अपील केली की तुमी फुडें येवन जर कोणें अशें तुमचे कडेन फटिंगपणां केल्लीं आसत जाल्यार ती सांगची आनी त्या नंतर जें पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जालां म्हाका दिसता पयर पुलिसांनूय आपले प्रेस कॉन्फरन्स दिवन एक्झॅक्ट नंबर बी जो आसा तो सांगला. त्यामुळे सगळ्याकीन पयली गजाल जी हांव परत परत सांगता ती म्हणजे हे निर्णय सुओ मोटो डिसिजन आशिल्लें आनी हे सरकारानूच सुरू केल्लें इन्व्हेस्टिगेशन आसा. दुसरो विशय आतां काल सुद्दां तुमी पळयलें सगळ्यांनी जे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला तांणी प्रधानमंत्र्यांक बरयला एक बरी गजाल कारण म्हाका दिसता प्रधानमंत्र्याचेर तांचो आशिल्लो विश्वास कारण राहुल गांधी कांयच करूंक शकचो ना तर तांणी प्रधानमंत्र्याचेर दाखयल्लो विश्वास म्हाका दिसता हो हेंच दाखयता की जशें भारताची जनता प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदी हांकां विश्वास करता तशेंच ऑपोजिशनूय करूंक लागला. पण हे म्हणटा आसतना तांणी काही 2-3 गजाली डिमांड केल्या तातूंतली एक म्हणजे ज्युडिशियल इन्क्वायरी. आतां ज्युडिशियल इन्क्वायरीचेर उलयतना जी SIT ऑन लँड ग्रॅब आसा ताजी जी इन्क्वायरी आसा ती 1 मेंबर कमिशन जे फॉर्म जालें ते रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर आसा. खंयच्या ऑपोजिशन पार्टीन फुडें येवन त्या SITचें स्वागत केलें. उलट हे जे ऑपोजिशनान रियल इस्टेट एजंट आसा तांणी ताचो विरोधूच केला. आम आदमी पार्टीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें आमी SITन केल्लो घोळ लोकां समोर फुडें हाडटले एक फक्त RTI एप्लिकेशन उरलां खंय गेलें तांचें म्हणजे खंय तरी प्रेस कॉन्फरन्स घेवप सरकाराचेर आनी पार्टीचेर भारतीय जनता पार्टीचेर बिनबुडाचे आरोप करप आनी मागीर नाच जावप. तर म्हाका दिसता एक जेन्ना फट परत परत सांगली वता ती कोणाक खरी दिसची न्हय म्हणून आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें हें कारण. दुसरो विशय ते म्हणटात की आमकां पुलिसांचेर विश्वास ना CBIन इन्क्वायर करची. अरे राहुल गांधी सकाळीं उठना बरो CBIक गाळी मारता केजरीवाल सकाळीं उठना बरो EDक गाळी मारता. तर खंयच्या डेमोक्रेटीक इन्स्टिट्यूशनाचेर ह्या काँग्रेसीचो किंवा ऑपोजिशनाचो विश्वास आसा तो तांणी सांगचो. तांणी सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटाक सुद्दां क्रिटिसायज केल्ले आसा तांचो मागीर कितलेशेच लिडर आसत. तर म्हाका दिसता ज्या लोकांचो एमर्जन्सीचेर विश्वास आसा आनी डेमोक्रेसीचेर ना त्या पार्टीन आमकां गोंय पुलिसाचेर विश्वास ना आनी कोणें इन्व्हेस्टिगेशन करचें अशें डिमांड्स करचे न्हय. दुसरो म्हणटा तो आनी एक जो म्हत्वाचो विशय आसा की पयर तांणी एक खोटी सांगपाचो प्रयत्न केलो की पुलिसांनी क्लीन चीट दिल्या म्हणून पॉलिटिशन्साक. एक म्हणजे जेन्ना पुलिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स दिल्लें दे वर टॉकिंग अबावट ए ऑनगोईंग इन्व्हेस्टिगेशन आनी तांणी खंयचेच लिंक आमी बंद केला आमी प्रोब करचे ना हें सांगूं ना कोणाकूच क्लीन चीट दिवना. आनी म्हाका दिसता ही गजाल नमूद करप अत्यंत म्हत्वाची आसा. खंयचेय एंगल आसूं खंयचेय लिंक आसूं जर खंय फुडें येता आसत जाल्यार गोवा पुलीस सक्षम आसा. गोवा पुलिसाक फ्री हँड आसा आनी आतां जी सगळीं नांवां भायर आयिल्लीं आसा ती हांव परत तुमकां याद करून दिवंक सोदतां. ती गोवा पुलिसाच्या एफर्टानूच आयल्या जाचेर ते आज ऑपोजिशन जो इतलो बोवाळ करता. सो गोवा पुलीस हें आपलें काम करीत आसा. तांकां डिमोरलायज करपाचो प्रयत्न करच्या परस तांणी म्हाका दिसता पुलिसाचेर विश्वास दवरूंक जाय. दुसरें काँग्रेसीचे जर तुमी आतां जर हिस्ट्री पळयशी जाल्यार फाटींच तांचो जो सोशल मिडियाचो चेअरपर्सन आशिल्लो ताका लँड ग्रॅबाच्या केसीन धरल्या फॉर फॉर्ज डॉक्युमेंट्स. उलयलो पाटकर उलयले काँग्रेस ताचेर उलयले इंडिया अलायन्स ताचेर. तर म्हाका दिसता तांणी जेन्ना लँड ग्रॅबा सारकें म्हणजे हे सत्तेच्या भायर रावून सुद्दां हे जे फ्रॉड करतात त्या हाचेर आज कित्याक उलयना इंडिया अलायन्स ताचेर जाली एक्शन. दुसरें पयर म्हाका दिसता आनी एक गजाल जी तुमकां हांव सांगूंक सोदता इन ड्यू कोर्स आमी सगळ्यो डिटेल्स भायर काडटा पण काँग्रेसीचो काणकोणाचो लिडर आपल्या एका मनशाक धरना बरोबर पुलिसाक कित्याक फोन मारतालो खंय ना ताणें कांय करूं ना ताणें फक्त लोकांक मेळोवपाचो प्रयत्न केलो. तर काँग्रेसीन हाजेरूय उत्तर दिवपाक जाय की हे लिंक आसा ते कित्याक प्रूफ करचें न्हय.